सरकारा पयले सुवातेर कामगारांक मानिना. कामगारांक ते किर्यात म्हणून समजता. जे पोर्तुगीज वेळार जे पळय कामगारांक कशे लेखताले किर्यात कशे, तशें ह्यो बीजेपी सरकार लेखता. बीजेपी सरकाराक कामगाराच्या हितासाठी कसलीच काळजी ना. ते अशी आहा की 100 वयर कामगार असल्यारूच चॅप्टर 5B तुका गव्हर्मेंट 300 कामगार असल्यारूच तुका पयले 100 कामगार असले तुका गव्हर्मेंटा लागीं परमिशन मागचें पडटलें. आतां ज्यो कंपन्यो येता त्यो थोडे कामगार जास्तीत जास्त कॅपिटल इंटेन्सिव्ह, कित्याक आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आनी इतर येता म्हणटकूच कामगार कमी लागता. पूण ह्यो बीजेपी सरकार आतां म्हणटा 100 न्ही 300 कामगार असल्यारूच तुका कायदो लागता. ह्यो बीजेपी सरकार कामगारांच्या ही पयले सुवातेर ही म्हारगाय जी वाडला हेका कोण तोंड दितलो? ही पेट्रोल डिझेल सगळें वाडला, हेका गॅस प्रेस वाडला, कोण तोंड दितलो? आमकां कशें जातलें जगपाक? आमच्या भुरग्या बाळांक शिक्षण आनी आरोग्य आनी न्हेसप जेवण कशें वाडटलें आमी? ही परिस्थिती आहा. ताका लागून सगळ्या कामगारांक, जावं ते पेट्रोल पंप कामगार, जावं ते सगळे म्हणल्यार सगळे ज्या गुमास्ता कायद्या खाला काम करता, शॉप्स अँड एस्टॅब्लिशमेंट्स, ह्या सगळ्या कामगारांनी एकठांय येयल्ल्या शिवाय तांकां दुसरें साल्वत्र जावना. सगळ्यांनी एकठांय येवपाची गरज आहा आनी एकठांय येवन झुजपाच्या. इवन कासिनोचे पळय कामगार आहा तेंची सुद्दां पिळवणूक जाता. ते घडये गोंयचे सगळे ना, ते घडये भायले आसतले, नॉर्थ इस्टर्न स्टेट्स तातूंत आसतले. भुरगीं आहात धाकटी भुरगीं, तेंचीय पिळवणूक जाता. ही पिळवणूक सोसूंक जायना. ताका लागून ॲटलिस्ट आमी आतां आसात थोडीं वर्सां, पूण आमचे फाटल्यान तरी जे येतले ते ही संघटना फुडें व्हरतले आनी कामगारांचो एकवट, एक बलिश्ट एकवट आनी एक बरो प्रचंड हे जातलो. कित्याक हालीं स्टुडंटांनी जो मुवमेंट केलो तांकां आमी सलाम दिता. तरुणांनी येवन मुवमेंट केलो, सलाम दिता. आनी हे सगळे हे चित्र जर बारीक पळयत, हे बीजेपीचे दीस मेजलेले आहात. बीजेपीचे दीस मेजलेले आहा. बीजेपी चड वेळ टिकची ना. हे जुमला आनी हे पळय कितें चल्लां ते सगळे तेंतून पोकळी दिश्टी पडटा लोकांक. आनी जाणा आमी हे सगळे आमचो खरें पळोवंक गेल्यार देशप्रेमी लोक, जे खरे कश्ट करपी लोक, शेतकार जे कुळागरांनी काम करता, शेतांनी काम करता, आपल्या कश्टांनी काम करता, घाम गळयता, ते कामगार खरे आमच्या देशाची संपत वाडयता, देशाक सांबाळटा, ह्या देशाची अखंडता सांबाळटा. नाजाल्यार न्हय हे जुमला करपी आनी धर्माच्या नांवान, जातीच्या नांवान, प्रांताच्या नांवान झगडपी ते हे न्ही. ह्या लोकां मदें फूट घालपाक भायर सरल्यात. थँक्यू हे करूंक जाय, नमस्कार म्हणूंक जाय. ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेस AITUC राज्य अधिवेशन ते आयज जाता मिनेझिस ब्रागांझा हॉलांत पणजे शहरांत. आमी हो अधिवेशन घेतात 5 वर्सां उपरांत. 5 वर्सां आमी हो अधिवेशन घेवंक पावूंक ना. पूण ह्या 5व्या वर्सा जेन्ना आमी अधिवेशन घेतात तेन्ना मिनेझिस ब्रागांझा हॉलांत सुमार 700 कामगार प्रतिनिधी जमलेले आहात. सगळ्या कंपनींतल्यान आनी इतर विभागांतल्यान, गव्हर्मेंट खात्यांतल्यान जे काम करतात ते ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेसच्या बावट्या वावुरतात. आयज ह्या हॉलांत, मिनेझिस ब्रागांझा हॉलांत आमी पयल्या सुवातेर सुरवात केली झेंडा वंदन करून. कॉम्रेड आत्माराम गांवस, एक सिनियर लिडर कामगारांचो, ताणें हो झेंडा वंदन केलो, तितून उतरां उलयलो. ताच्या उपरांत कॉम्रेड प्रसन्न उत्तगी, आमचो AITUCचो प्रेजिडेंट आनी बँक कर्मचाऱ्यांचो फुडारी, ताणें आपले कॉन्डोलेन्स रेजोल्युशन सभे मुजार दवरून 2 उतरां इंट्रोडक्टरी उतरां उलोवन ह्या अधिवेशनाक सुरवात केली. ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेसचो गोंयच्या शाखेचो आनी आमच्या देशाचो सेक्रेटरी हांव, क्रिस्टोफर फॉन्सेका,
हांवें म्हजो रिपोर्ट सभे मुजार दवरलो. जनरल सेक्रेटरीज रिपोर्ट तो सोशियो इकॉनॉमिक पॉलिटिकल रिपोर्ट, तो सगळ्यांच्यान म्हत्वाचो रिपोर्ट. तो 5 वर्सांचो नियाळ आमी दवरता आसतना सगळे जे कितें सद्याक कामगारांचेर जो हमलो चल्ला, कामगारांचेर जो नवे नवे कायदे हाडून सरकारान जे 40 कामगार सगळे हुमटून मोड्डून चुड्डून ते सगळे म्युटिलेट करून जे पळय 4 लेबर कोड केल्यात, जाका लागून कामगारांचेर मोठो हमलो जाता आनी अन्याय आनी अनीत वाडपाचे आहा तेज्या बद्दल डिस्कशन जालें. आनी जितले पळय चळवळ्यो आमी केल्यात ते सगळे सभे मुजार दवरले, तेजो सारांश दवरलो. 1-2 वरां भितर वा 1.5 वरां भितर कितलें उलोवपाक जाता, कितलो नियाळ दवरपाक जाता, पूण तरी आसतना एक सारांश सगळ्या सभे मुजार दवरून तेज्या उपरांत आमी फुडलो कार्यक्रम जे AITUCचे आसा, जे आमचे कामगारांचे डिमांड आहात, जे डिमांड आनी जे मागण्यो सगळे जितले पळय राशिनी मागण्यो आहात त्यो अजुनूय आमचे सेटल जावंक ना. सगळ्यांच्यान मोठे मागण्यो जावन आसा की कमीच कमी पगार सरकारान थारावचो. त्या कमीच कमी पगार अकुशल कामगारांक 1180 दर दिसाक दिसवाडो म्हणून, जाल्यार समकुशल कामगारांक 1250, कुशल कामगारांक 1400 आनी जे हायली कुशल अतिकुशल आहात तांकां 1550 रुपया दिसवाडो आसचो. कित्याक आयच्या म्हारगायेक ह्यो जो पगार जो आसा तो 12,500-13,000 पगार जो कामगार घेता तो पगार पावना. आनी म्हारगायेक लागून जे सद्याक घरबाडी सगळीं वाडलेली आहात आनी जितले असंघटीत कामगार आहात कितलेशा विभागांनी, जावं ते फार्मास्युटिकल कंपनीनी, जावं ते पेट्रोल पंप आनी डिझल पंप जे आहात, जावं ते तुजे प्लॅटफॉर्म वर्कर्स, जिग वर्कर्स जे झोमॅटो, स्विगी, ह्या सगळ्या कामगारांक संघटीत करून एकठांय हाडपाची जबाबदारी AITUCन घेतलेली आसा. आनी सगळे विभागांनी, डिपार्टमेंटांनी जे डेली वेजीस कामगार जे फिक्स टर्म कॉन्ट्रॅक्ट वाडल्यात, कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम वाडला आनी ह्या सरकारान ताका आनी खत घालां म्हणल्यार जे कायदे सगळे बदललेले आहात. ह्या 4 लेबर कोडान कामगारांक कसलोच संरक्षण मेळना. नॉट ओन्ली कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स बट ऑल्सो मायग्रंट वर्कर्स, भायरसून जे कामगार येता तांकां कसलेंच संरक्षण ना. अशा वेळार फार्मास्युटिकल कंपनीचो हमलो आनी इतर इंडस्ट्रियल इस्टेटींनी हमलो, बेकारी वाडला, भिकमारी वाडला, अँड होमलेसनेस वाडला. ताका लागून ह्या सगळ्या प्रश्नाचेर AITUC नियाळ केला. AITUC नियाळ करता, AITUC काळजी घेता. आमी ह्या कॉन्फरन्सांत कॉम्रेड राजू मंगेशकार ताणें रिपोर्ट दिलो जे पळय अकाउंट्स AITUCचे अकाउंट्सा बद्दल, आनी कॉम्रेड सुहास नायकान रेजोल्युशन्स थाराव सुमार 8 थाराव सभे मजार दवरले. ते सगळे जे थाराव आमी ह्या AITUCच्या कॉन्फरन्सांत पास केल्यात ते सर्विस्तरान आमी जे सरकारी सत्तेर आहात तांकां आमी दितले, तांकां आमी धाडटले आनी कामगारांक सगळ्यांक वी वील बी डिसेमिनेटींग दॅम बिफोर द वर्कर्स. आनी ह्यो रिपोर्ट जो आसा तो रिपोर्ट वील बी वायडली सर्क्युलेटेड in all the various languages, so that the General Secretary's report is read and explained and studied by कामगारांनी स्टडी करून ताचेर नियाळ करतले. फुडलो कार्यक्रम आमचो आसा तो कार्यक्रम आमी हातीन घेवन वावुरतले. आतां अशें आसतना आमी एक मनान दवरपाक जाय की AITUC गेल्या 70 आनी 3 वर्सां गोंयांत चल्ला, जाल्यार आख्या इंडियेंत 106 वर्सां AITUC was founded. 31st October 1920 ह्यो AITUC
स्थापना जाली. मोठे मोठे लिडर पंडित जवाहरलाल नेहरू, बाल गंगाधर तिलक आणि तुजो जो हुतात्मा जाले कितले सगळे, लाला लाजपत राय, ते सगळे ह्या AITUCचे पयलेसून एस.ए. डांगे ह्या सगळ्यांनी ह्या AITUCक खत घाल्लें आहा. असली एक बरी चरित्रपूर्वक संघटना गोंयांत आसा आनी गोंयांत प्रथमपणान वावुरता, कामगारांच्या हितासाठी वावुरता. ताका लागून आमी आयज निश्चय घेतलेलो आहा की फुडें आमचो AITUCचो आनी एक 2.5 वर्सांनी एक ऑर्गनायझेशनल तो कॉन्फरन्स आमी घेवपाचे आसात, जातूंत आयज आमचो इलेक्शन जातले आनी ऑफिस बेरर्स आमी निवडून काडटले. न्यू ऑफिस बेरर्स, न्यू जनरल कावन्सिल आमी निवडून काडटले. पूण तरी आसतना AITUC अस्वस्थ आहा, AITUC काळजीवंत आहा, कित्याक आमकां नवी लिडरशीप आमी भितर हाडपाक जाय आनी नवी लिडरशीप हाडून तरुण लिडरशीप ह्या AITUCक फुडाकार घेवन ही AITUC कामगारांचे जे क्षेत्रांत वावुरता ते कामगारांचे प्रश्न घेवन फुडें वचपाक जाय, ही आमची काळजी आहा. कित्याक आमी दिसान दीस आमचे वय वाडोवंक लागला आनी ओल्ड लिडरशीप should be replaced with new leadership, young leadership. आनी ताका लागून आमी आनीक 2-2.5 वर्सांनी ऑर्गनायझेशनल कॉन्फरन्स ऑफ AITUC घेवपाचे आसात. अशे कांय डिसिजन आमी आयज घेतल्यात आनी घेवपाचे आहात. आमचे AITUCचे कॉन्फरन्स चालू आहा. ताका लागून हांव पत्रकार भावांक आनी जे कोण हांगा आमच्या कॉन्फरन्साक हांगा येयल्यात तांकां सगळ्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचो सपोर्ट आनी सहकार्य आमकां सदां आसतलो अशें म्हणून अपेक्षा दवरता. देव बरें करूं. कंपनी खंयची कंपनीचो प्रोटेस्ट तो फाल्यां आनी परां डुरालायन कंपनी कामगारांक काडलेले. ती कंपनी परतून चालू जाला, नव्या कामगारांक घेतला आनी त्या कामगारांक पोरण्या कामगारांक घेवना. ताका लागून आमी डुरालायन कंपनीन फाल्यां आनी परां आमी धरणां धरपाचे आहात. थंय आमचो प्रोटेस्ट चालू आसतलो. डुरालायन कंपनी वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीन आहा, नेक्स्ट टू इंडोको आनी तशे कंपनी आहा थंय आहा. शिफर मिनेजीस. कॉम्रेड, तुमच्या रिपोर्टान तुम्ही जे कायदे वेरियस लेबर कायदे जे आसले 43 कायदे ते सगळे आता एका 4 कोडांनी तांणी हाडलेले आसात आणि तातूंत स्पेशली मेन्शन जाला की युनियन संघटना ही स्थापन करपाक जायना म्हणून. कितें तो नेमको विशय? तो असो, युनियन स्थापन करपाक जे पळय जे वेरियस लागता साधनां ती ह्या कायद्यान तेणी बंधन घाला, आडकोळ्यो घाल्यात. ह्या कायद्यान अशें आहा की खंयच्याय संस्थेन तुका कमीच कमी 10% कामगार आसपाक जाय युनियन करतलो जाल्यार. आतां सपोजींग आतां आमी टॅक्सीकारांचो युनियन करूंक जाय. टॅक्सीकारांचो 10% म्हणल्यारूच जातले सुमार एक 3-4 हजार. तितले लोकांक कशें आमी एकठांय करतले एकाच पराक? खंयच्याय समज जाग्यांनी सपोजींग फाल्यां आमी एका फार्मास्युटिकल कंपनीन कामगारांक एकठांय करूंक गेले, ती फार्मास्युटिकल कंपनी 500 जाग्यांनी चलता आनी त्या सगळ्या कामगारांचो आंकडो जर समज 2000 आहा, त्या 2000 कामगार 200 तरी कामगार पयले एकठांय हाडचे पडटले युनियन स्थापना करतले जाल्यार अशा वेळार ही बंधन जाला. दुसरें, युनियन करपाकूच इतलो आडकोळ्यो घाल्यात तेणी जे ते कायदो काडला तो युनियन करपाकूच पावचे ना. आनी दुसरें, डिरेजिस्ट्रेशन ऑफ युनियन एकदम सोंपें जालां आनी तशेंच रेकॉग्निशन युनियन केलो, रेजिस्ट्रेशन केलें, पूण मॅनेजमेंटान रेकॉग्निशन करपाक जाय म्हणून खंय भियेना, खंय बरयल्लें ना. दे नीड नॉट दीस वन. आनी कित्याक आमच्या देशान जरी आमकां युनियन करपाक अधिकार आहा म्हणून घटनेंत आहा, पूण आमी इंटरनॅशनल लेबर कोड 87
आनी इंटरनॅशनल लेबर कोड 98 ते आमी रॅटिफाय करूंक ना. म्हणल्यार आमी रायट टू ऑर्गनायज, रायट टू कलेक्टीव बार्गेनींग ते आमी रॅटिफिकेशन करूंक ना. हालीं जेन्ना जे कामगार आहात, जे जीग वर्कर्स आहात, तांचो इंटरनॅशनल कन्व्हेन्शन 193 ह्या सगळ्या राष्ट्रांनी रॅटिफाय केले. आयएलओ कन्व्हेन्शन रॅटिफाय केले जाल्यार इंडियन गव्हर्मेंटान रॅटिफाय करूंक ना. हाचो अर्थ असो, फाल्यां हे जीग वर्कर्स बाय 2029-2030 त्यांचो आंकडो जातलो 2.5 करोड, म्हळ्यार 250 लाख हे फक्त हे कामगार आसतले आमच्या देशांत. त्या कामगारांक कसलें संरक्षण ना. अशा वेळार ते कामगार खंय वतले? आयज कितलेशे आमचे बेसहारा कामगार हे जीग हाजेर आहात, काम करतात. तांकां फुडार कितें आहा? तांकां युनियन करचो पडटलो, तांकां हें संघटीत येवचेच पडटले. हालीं संघटना नासतना तेणी स्ट्रायक केल्लें आसा, आपले त्रास व्हडवडे सोसूंक जायनासतना. सगळे देशांत जे कॉन्ट्रॅक्ट कामगार आहा ते सुरत जावं, मध्य प्रदेश जावं, तुका हरियाणा जावं, तुजे वेगळे वेगळे गांवांनी कामगार असंघटीत आसतले कामगार, युनियन नासलेले कामगार सट्ट करून रस्त्यार देंवल्यात आनी झुजोंक लागल्यात. कित्याक वर्सांच्या वर्सां 10-15 वर्सां मिनिमम वेजीस वाडोवंक ना. ते तशेंच दवरले. म्हारगाय वाडली, हें सगळें वाडलें, घर भाडें वाडलें, सगळें वाडलें, हेल्थ कॅर हें सगळें वाडलें, पूण मिनिमम वेजीस तशेंच दवरल्यात. सेम परिस्थिती गोंयांत आसा. गोंयचो सरकार सारको मंद जाला. गोंयचो सरकार अहंकारान बुडलेलो आहा. गोंयचो सरकार कामगारांचे प्रश्न कांय लेखिना. गोंयचो सरकार इतलो सारको हें जाला, सारको कामगारां विरुद्ध, की ताका कांयच पडलेलें ना. दोळ्याक खवळां मांडलेली आहा. सो गरीब गोर लोकांचे, सामान्य लोकांचे प्रश्न तांकां कसलेंच कांयच पडलेलें ना. कॉम्रेड, फाटलीं 14 वर्सां गोंयांत बीजेपीचें सरकार आसा. तुमी आतां कामगार चळवळी फाटलीं 50 वर्सां तुमी कार्यरत आसात. ह्या फाटल्या 14 वर्सांचो इंडस्ट्रियल कामगार, त्याच्या उपरांत इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डा अंडर सरकारान शेकड्यांनी उद्योगांक परवानगी दिल्लेली आसा. 25-30 हजार आमी कामगारांक रोजगार दितलो अशें आश्वासन दिल्लेलें आसा. 14 वर्सांचो ह्या भाजपच्या कार्यकाळांतलो नियाळ कितें? कामगारांच्या प्रती ह्या 14 वर्सांत कितें बरें घडलें आनी कितें वायट घडलें? नाजाल्यार कामगारांचे एक समुदाय म्हणून तेंचें काम ते करिना. मिनिमम वेजीसच पळया. मिनिमम वेजीस रिवायज करपाक कितल्या पावटी AITUC रस्त्यार येयला. प्रत्येक वर्साक 2 ना 3 मोर्चे आमचे आसातच फक्त मिनिमम वेजीसाक लागून. हे सगळे हाक आनी बॉब आनी चळवळ करून शेवटाक कांय तरी मिनिमम वेजीस वाडयता. कितले आमचे बरे बरे फुडारी संपार गेल्यात, उपोशणाचेर गेल्यात. न्हय फक्त AITUCचे, दुसऱ्या पंगडाचे सुद्धा रस्त्यार गेल्यात आनी उपास केल्या कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमा विरोध. आनी हालीं सुद्धा ह्यो आमचो रामा काणकोणकार तोय रस्त्यार गेलो. सो आमी ताका सलाम दिता. आमी असले कोण पळय आपले झुजता तांकां आमी तांचे जय जयकार करता, तांचें वंदन करता. आनी AITUC जर पळयत बारीकसाणेन ह्या सरकाराची ते सगळ्यांच्यान पयले जाले हे 4 लेबर कोड लागू करपाक, रुल्स करपाक, कितें पळय आसा ते सवलत्यो काडून उडोवपाक. अशें करून ह्यो सरकार इतलो सारको हे लेबर डिपार्टमेंटान जे लोक वावुरता ट्रेंड लोकांक घालिनात. ते अशे काडटात आनी घालतात, अशे काडटात आनी काडटात, नवे घालतात. हे कांय चेंजीस सदां दिसान दीस चेंजीस आहा. पूण नवे नवे बरे बरे कोण पळय IAS ऑफिसर कोण ट्रेंड आहात ते थंय लेबर कमिशनर म्हणून येयनात. लेबर कोर्ट जे पळय आसा ते चलता, कांय बरें चलता, पूण कांय वेळार लेबर कोर्टाक सुद्धा न्यायाधीश ते घालिनात. कितल्योश्यो केशी कामगारांच्यो वाडल्यात, तश्यो वर्सांच्या वर्सा आतां AITUCच्योच कितल्योश्यो केशी अश्यो लोळटात, वर्सांच्या वर्सा लोळटात. तांकां कांयच पडलेलें ना, बेश्टे थुकी लायतात. कन्स्ट्रक्शन वर्कर्स बोर्ड आहा, कॉन्ट्रॅक्ट लेबर बोर्ड
20 वर्सां जाली बंद आहा. 15-20 वर्सां जाली कॉन्ट्रॅक्ट लेबर बोर्ड म्हणलेलो स्थापना करूंक ना. तुजो स्टेट लेबर एडवायझरी बोर्ड म्हणलेलो स्थापना करूंक ना. आनी चलता म्हणून चलता ते सगळे जे पळय कामगारांच्या हितासाठी जे विचार करून कितें पळय कामां जावपाक जाय ती जायना. म्हारगाय इतली वाडला शीम आनी मेर नासतना तेका आमकां तोंड दिवचें पडटा. खंयसून कशें करतले हे मिनिमम वेजीस ज्या मेरेन रिवायज जायना. सो आमी आनी फार्मास्युटिकल कंपनीन ह्या BJP सरकारान या प्रमोद सरकारान एजमा घालो. एसेन्शियल सर्विसेस मेंटेनन्स ऍक्ट घाली. कोणाच्या हितासाठी कोणाच्या फायद्यासाठी? या फार्मास्युटिकल कंपनीच्या मालकांक लागून. आनी ह्या हेका लागून आयज ह्या फार्मास्युटिकल कंपनी जावं ती सिप्ला जावं ते इंडोको जावं ते लुपिन जावं ते मार्क्सन्स जावं ते कितल्योश्यो कंपन्यो तातूंतल्यान कामगारांक भायर मारला, लिडरांक भायर मारला, युनियन करूंक दिना. युनियनाचेर तेणी दीस इज वॉट इज हॅपनिंग हें जावंक लागलां आख्ख्या गोंयांत. गोंयांत BJP सरकाराक लागून कामगारांचेर फटको, कामगारांचे सगळे दे आर बीन टोटली निग्लेक्टेड. जावं ती बायलां जावं ते दादले कामगार. ही आनी जो मायग्रंट भायरसून जे कामगार येता मायग्रंट लेबर तांची पिळवणूक शीम आनी मेर नासतना जाता. तांकां रावपाक घरां ना, तांकां भाड्यांनी रावचें पडटा, तांकां 6-7-10,000 रुपया भाड्यान दिवचें पडटा. तांकां मिनिमम पगार 13,000-14,000 कशें भागतले? ही परिस्थिती गोंयांत आसा. आमचे लोक आनी दुसरें आनी एक तेणी आतां जुमला करप. आतां आयच्या पेपरार बरयलां, आयच्या हेरल्डान आनी दुसऱ्या पेपरांनी हांवें वाचलें 8,000 नोकऱ्यो खंय नव्यो 8 म्हयन्या भितर भरतले. कित्याक? ते 8,000 नोकऱ्यो भरता म्हणून आश्वासन दिलां. ते इलेक्शन लागीं पावलां न्ही. ह्या BJP सरकाराच्यो सगळ्यो मांडावळ्यो इलेक्शन लागीं पावतना तुमी कांय तरी जुमला करता. कदंबान सुमार 300-400 वेकन्सी भरल्यात आतां. आनी तांकां सांगलां भरता आसतना की तुमकां एका वर्सा म्हणसर नोकऱ्यो तेजे उपरांत आमी काडटले. ताका लागून भुरगे तरी आसतना वचून थंय इंटरव्यूआक उबे रावता. आनी गोवा लेबर रिक्रुटमेंट सोसायटी म्हणून केला. थंय भरती करीत आहात. सेक्युरिटी गार्ड आनी खंय गोवा मेडिकल कॉलेज आनी खंय भरती करीत आहात. पूण पगार कितलो? भुकेचो पगार कसो? सारको पादेशीर केल्लो पगार. आनी तांकां फुडार कांय ना. कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमाचेरूच आहात. सगळे कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम म्हणलेले पसरलेले आहा. ह्यो नवो कायदो जो आहा तो म्हणटा 50 वयर कामगार असल्यारूच तुज्यान ताका लायसन्स मेळटलो. कॉन्ट्रॅक्टराक लायसन्साची गरज आहा. ना जाल्यार तुका लायसन्साची गरज ना. मायग्रंट कामगार 10 वयर आसपाक जाय मायग्रंट कामगार म्हणून घेवपाक.